विरोधकांचो लोकशाही प्रक्रियेचेर विश्वास ना निकाला उपरांत विरोधक ईव्हीएमाचो अंतयात्रा काडीत म्हूण आशिल्लो भय आतां तोंडाक कुलूप प्रधानमंत्र्याचो विरोधकांचेर फार। कार्यवाह प्रधानमंत्री मोदीन राष्ट्रपतीकडे केला सरकाराचो दावो। घटक पक्षांनी समर्थन पत्र दिल्या उपरांत हालचाली 9 जूनाक सपूतविधी उपरांत संसदेत विश्वासमत। गोयात मंगळार मेरेन ऑरेंज अलर्ट गडगड जगला मारून पावसाची गोय वेधशाळेची शिटकावणी वराक 40 ते 50 किलोमीटर नेटान वारे कारवार अंकोला मेरेन उटंगार। बँकांनी रिणाचे ईव्हीएम स्थिर रिझर्व्ह बँकेन रेपो दर सेगीत 4थ्या म्हयन्याक दवरलो आसा तसो 6.5%। राष्ट्रीय पावड्यार जीएसटीची येणावळ मायात 1,73,000 कोटी 10% वाढ। गोयात 519 कोटी 1% उणे। लोकसभेचे वेंचणुकेत मुरगांवां संकल्प रिजेक्ट। 2027 पेन्शनर उत्तरेक मुख्यमंत्र्याच्या कदेलेक सर्त आपाच्या पालेकाराचे थोमणे। इंडिया आघाडी खंय 30 सीट काडटा। निकाला उपरांत कोसळिल्ले स्टॉक मार्केट 2 दिसात परत नेटार। सेन्सेक्स 3000 वाढून 76,000 सेन्सेक्स निफ्टीचो नवो रेकॉर्ड हाय। इन्व्हेस्टरांची जोड। म्हापशा गणेशपुरी मारबडय प्रकरणात फरार तिगांक अटक। तिगूय दक्षिण गोंयचे अजून 2 फरार। धरला तांकां 6 दिसाची पुलीस कस्टडी। म्हापशा खलबवाड्यार पोन्न्या इमारतीचो स्लॅब कोसळ्ळो। 2 मोटारी आणि 3 मोटारसायकली स्लॅबा पोंदा। गाडयेच्या मोठ्या प्रमाणात लुकसाण। स्लॅबा पोंदा न्हिदिल्लो कामगार जखमी। बीजेपी फुडाऱ्यांच्या आड बदनामी करपी जायरात केल्ले केशीत काँग्रेसीचो फुडारी राहुल गांधीक जामीन। बंगळूर खाशेल्या कोर्टान राहुलाक दिलो जामीन। कर्नाटक सरकाराची हमारे 12 फिल्माचेर बंदी। मुसलमान संघटनांचे बंदी घालपाचे मागणे उपरांत कर्नाटक सरकाराची बंदी। इस्रायल गाझा पट्टी हमासाच्या तळाचेर केल्ल्या कारवायेत 35 जणांक मरण। एका वाटेन राष्ट्रसंघाच्या शाळेचेर हल्लो केलो म्हूण रिपोर्ट। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचे सपूतविधीक मजूर ट्रान्सजेंडर हाजर रावपाची शक्यताय। आयतारा साजे मोदी घेतलो प्रधानमंत्री पदाचो सोपूत। नरेंद्र मोदीन बंगालात प्रचार केल्लो थंय बीजेपी चडश्यो सुवातो हारलीच। 27 लोकसभा मतदारसंघातल्या 20 मतदारसंघांनी बीजेपीची हार। उत्तर प्रदेशात 30 कामगारांक अटक। फेक आधार कार्ड दाखवून संसद संकुलात भितर सरपाचो करताले यत्न। नीट परीक्षेत गोंधळ। कलकत्ता हायकोर्टान नॅशनल टेस्टिंग एजन्सी कडच्यान मागला रिस्पॉन्स। काय विद्यार्थी परीक्षे आड गेल्ले कोर्टात। सीआयएसएफचे कॉन्स्टेबल कुलविंदर कौराक केले सस्पेंड आणि अटक। चंदीगड विमानतळार खासदार कंगना रणावताचेर थापड मारले म्हूण आरोप। मोदी सरकाराची अग्निवीर स्कीम स्क्रॅप करूक विरोधी इंडिया आघाडीचो दबाव। काँग्रेसीची मागणी जेडीयूची अग्निवीर स्कीमीत सुधारणा करूक शिनाल। 4 वर्साचे कंत्राटाक हरकत। मेडिकलाचे 4 भारतीय विद्यार्थी बुडले। आपल्या इष्टाक साल्वार करताना रशियेत सेंट पीटर्सबर्ग लागसारच्या न्हंयत बुडून मरण। पाकिस्तानाचो प्रधानमंत्री शरीफाची चीनाचो अध्यक्ष शी जिनपिंगाकडे बीजिंगात भेट। IMF कडच्यान रिणा खातीर पाकिस्तानाचे लॉबिंग।